नाव सदीस ओके. आनी कितें इक्विपमेंट कितें यूज केल्ले? क्लासीक वयल्या ड्रॉइंगाच्या आशार अकॅडमी म्हणल्या थंयच्यान हांवें बरी प्रॅक्टीस केली आनी मागीर हांवें ते केले. आमकां एक सांगपाक खूब उमेद दिसता देवस्थाना तर्फे आज आमची भाची आमचे ट्रस्टी मोहन तेजी मोहन पवली भाची तेणी एक खूब प्रयास करून घरा कडेन बसून एक आपल्या हातीन प्रिंट केल्लो साईबाबाचो फोटो आनी तेजे एक विचार आशिल्ले की तो आपण देवळान व्हरतलो. तो आज ते योगायोगान येयला तेणी येयला पूण फॅमिली येयल्या आनी तेणी हो हातीन काडलेलो फोटो बाबा कडेन सांगणे केले आनी आतां आमचे कडेन सुपूर्द केला. सो हांव तांकां पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. ताका साईबाबान आशिर्वाद बरो आशिर्वाद दिवचो तेजे कडेन अशेंच परत परत बरी कामां करून घेवची. तसो गणपतीचो एक तेणी काडून गणपती देवळान दिला आनी हो साईबाबान कडून आमच्या देवळान दिला. सो तेणी दिल्लो हो सुपूर्द करून घेता आनी ताका सगळो फुडले तेजी वाटचाल सगळी यशस्वी करून दिवची. तेजी सगळ्यांची बरें जावचें. त्याच बरोबर मामा आमचो भाऊ ट्रस्टी तेंचे कडेन मागता की अशें चलता तें बरें भशेन चलोनी आनी सगळ्यांचे नदर बाबान दवरून सगळ्यांचे बरें करून दिवचें. आनी त्याच बरोबर प्रस्तावनी हे जे कार्यक्रम चलता ते प्रत्येक कार्यक्रम प्रत्येक कार्य यशस्वी बरें भशेन करून घेवचें आनी सगळ्यांक बरो आरोग्य बरो आशिर्वाद दिवचो आनी सगळ्यांचे बरें करचें.